रुद्रेश्वर स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लब फोंडा हांणी भंडारी चषक 2023 टेनिस बॉल क्रिकेट सर्त घडोवन हाडली. सुमार 32 पंगडांनी ह्या सर्तीत वांटो घेतिल्लो. कुंडय क्रिकेटर्स आनी बालपुरुष स्पोर्ट्स क्लब उसगांव हांच्या मदीं फायनल सर्त जाली. ह्या खेळात कुंडय क्रिकेटर्स विजेते थारले. पळोवया काय देखदिणे खीण. हांव देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या गांवचे जे भुरगे आशिल्ले आनी जे प्लेयर्स आसले तेंच्यांनी म्हाका एक चान्स दिलो, ऑपॉर्च्युनिटी दिली कॅप्टन म्हणून आनी आयज आमी ही फायनल जिखलेले आसा. प्रेझेंट त्या सगळ्या फ्लावर भुरग्यांचे कृष्णा एफर्ट नाईक. बरो दिलो. आयज तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतली जिखपाक लागून. विलास नाईक. तशेंच आमचे इंडिविज्युअल परफॉर्मन्स म्हणल्यार एक आमचो शाहीश नायक बॉलर आसा, मागीर आमचो सूरज आसा, तेंच्यांनी खूब एफर्ट लायले. प्रथमेश आसा थापा, तेंच्या फिल्डिंगूय बरी हनुमंत नाईक. बाउंड्री बरी हाडयली तेणें. दादी नाईक. तेका लागून आयज आमी जिखोंक पावले आनी Ex पंच ही जी कुर्टी जीक आसा खांडेपार. आमी आयज जिखलेले आसा, Ex sarpanch कुर्टी कंटिन्यू खांडेपार. दवरतले. खूब तेंपान आमी हो टुर्नामेंट जिखलेले आसा. खूब वर्सां जाली हेजे पयलीं भाई आमचें नांव नाईक. आशिल्लें गुणेचें. आमी खेळटालेच बरे हरशीं, पूण काही कारणां लागून आमचे मातशे प्रॅक्टिसूय जायनाशिल्ली. आतां आमी ठरयलां की बरी प्रॅक्टीस करतले, हेजे फुडें टुर्नामेंट जिखतले. किशोर नाईक. आनी thank you म्हणटा, आयज इतले बरे परफॉर्मन्स हांगासर हेंचे ऑर्गनायझींग केल्ली आसा. एक्स सरपंच अँड पंच मेंबर खूब अरेंजमेंट पंचवाडी. केला तेंच्यांनी, जेवणाचें रिफ्रेशमेंट केल्लो आसा, जावं फ्रुटी उदक सगळें तेंच्यांनी दिल्लें आसा आनी काय बरें विशाल युट्यूब गांवकर. लायव्ह चलता सध्या हो टुर्नामेंट. देव बरें करूं म्हणटा आनी अशें फुडल्या वर्सा आमी एक्स tournament sarpanch खेळटले सतीश नाईक. आनी जिखतले. आज आज तुम्ही विन झाला, तुमकी कशी दिसता? जिखता म्हणल्यार आयज हो एक जिखले तुमी? समाजाचो गोंयांत एक भंडारी समाज म्हणून आमच्या एक नायकांचो ह्या टुर्नामेंट जाल्लो आसा. सो एक मोठे अभिमानाची गोश्ट आसा की तो पयलो टुर्नामेंट आमी जिखलेलो आसा. जवळजवळ 32 टिमींनी ह्या सर्तीत भाग घेतिल्लो आनी आयज तेजी फायनल जाता. हे फायनलींक दोन क्रिकेटर्स म्हणल्यार कुंडय क्रिकेटर्स आनी दुसरी बालपुरुष स्पोर्ट्स क्लब उसगांव हे दोनूय फायनलीक पावल्ले आनी कुंडय क्रिकेटर्स जैतिवंत जातात. Rudreshwar sports and cultural club ह्या क्लबाचो एक उद्देश म्हणल्यार खेळाच्याच बाबतीन एक मोटिवेशन न दिता तर बाकीच्या कल्चरल प्रोग्रामांनी सुद्दां आमी भंडारी आमचे समाजाचे जे बांधव आसा तेच्या खातीर आमी फुडें अशें स्पर्धा घडोवन हाडटले आनी तांकां आमचे परीन हातभार लावपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हो हांगा 3 दिसांचो टुर्नामेंट जालो. सगळे प्लेयर्स आमचे भाव सगळे बरे, सगळ्यांनी शिस्तबद्ध, म्हळ्यार कितेंच कोणाचेंच कितेंच नासतना बरें सिस्टमॅटीक खेळ्ळे ते आनी बरो खेळ दाखयलो आनी असोच खेळ मुखार तेणी दाखयलो आनी हेमंत नाईक. आज सगळे आमच्या भुरग्यांक सोशल वर्कर विलास नाईक. कारण आमी आयज कुंडे भंडारी समाज म्हणून Ex secretary Bhandari समाज फोंडा तालुका. जे येयल्ले आसा आनंद गांवकर. असो विजय आयला जो खरेंच आमकां याद उरपाचो आनी अशीच आमची भंडारीची समाज आमची सदांच आमी एकवट आसतली फुडें आनी अशीच आमी आनी टिमीकूय न्हू अशीच आमची आमी एक संघटन आमची एकवट करपाची आमी पंच मेंबर शिवराज शिवानंद अशीच नाईक. आमी फुडें आमी जिखपाची आमी सदांच ट्राय करतले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक आनी मनीषा जाधव.